11 जून 2025 दिसा पणजी रिव्हेराच्या रोटरी क्लबान डे केअर किमोथेरपी केंद्राचे उक्तावण केले. 65 लाख गोंयच्या राज्याक ताच्या जागतिक दिना अंतर्गत अनुदान कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. तसेच या कार्यक्रमात रोटरी फाउंडेशन, रोटरी इंटरनॅशनल डिस्ट्रिक्ट 3170 आणि आंतरराष्ट्रीय भागीदार रोटरी क्लब ऑफ सॉल्ट जेल हांचोय आदार आसलो. उत्तर आणि दक्षिण जिल्हो हॉस्पिटलात केंद्रां स्थापन केल्यात आणि भलायकी मंत्री श्री विश्वजीत राणे आणि जिल्हो राज्यपाल रोटेरियन DG अरुण भंडारे यांच्या शुभ हस्ते उपसभापती श्री जोशुआ डिसूजा आणि कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स मंत्री श्री दिगंबर कामत यांच्या उपस्थितीत उक्तावण सोहळो घडवून हाडलो. An honor on behalf of the Rotary Club of Panaji Riviera to inaugurate and hand over the Rotary Gift of Care, Panaji Riviera's Day Care Chemotherapy Center. Today is not merely the inaugural of a facility, it is the inaugural of hope, dignity, comfort for countless patients and families who will benefit from the center in the years ahead. Rotary has always believed that service is the most meaningful when it addresses a real need of the community. Across the world, Rotary's 1.4 million members and work every day under the clear motto of service above self, creating sustainable balance in the healthcare, education, disease prevention, maternity, child welfare, environment protection and community development. Here in Goa, and particularly through the Rotary Club of Panaji Riviera, we have been privileged to serve through a wide range of impactful initiatives, from strengthening healthcare infrastructure and conducting medical camps to supporting educational, providing digital learning facilities, promoting environment, sustainability and empowering communities. Our endeavor has always been to create lasting changes rather than temporary relief. I say happy because it truly is a happy day for all of us here. I sincerely mean it because what we are witnessing today is a fulfillment of a promise made in quiet conversation right after the dedication of the AI-enabled portable digital X-ray systems gifted to DHS September last year. That day, we spoke to Dr. Kedar what is more that we can do for our state in terms of strengthening the medical infrastructure. Today, the daycare chemotherapy centers are no longer a conversation, they are a reality. The Rotary Club of Panaji Riviera has over the years made it a mission to strengthen Goa's medical infrastructure in meaningful and lasting ways. Through critical equipment during COVID-19, mammography unit, a fully operational state-of-art diabetic retinopathy center, advanced cataract surgery equipments to Hospicio, lab equipments to Asilo, and portable digital X-ray systems to eliminate tuberculosis from our states. भलायकी बाबतीत भलायकी केंद्रात कामां करपी दोतोर सिस्टर हांचे भलायकी मंत्र्यान आभार मानले, कारण कोविड काळात जे सोंसला ते आमी प्रत्यक्ष अनुभव घेतला. असोच तुमचो आधार लाभचो अशें मागला. तशेंच कॅन्सर दुयेंतीचो अनुभव सांगलो. विज्ञानाचेर तशेंच देवाचेरूय विश्वास आसपाक जाय अशें फुडें सांगलें. It is very important for us to appreciate the work that you do. Many times केन्नाय तुमकां दिसतलें की कोणी तापलो, कोणी कितें म्हटलें, केन्ना केन्ना तें सेल्फलेस आसता. आयज तुमी तुमच्या मनांतल्यान कोविडान जें कितें केलें लोक विसरलो. कोविडान तुमी घरा वचूंक शकले ना म्हणून लोक विसरलो. आयज तुमकां हॉटेलान आमी दवरलेले ते बी लोक विसरतात. आनी म्हणून कोविड कितें आशिल्लें आमकां कोणाकूच खबर नाशिल्ली. म्हाका एकट्याक खबर आशिल्लें आनी आमच्या डॉक्टरांक खबर आशिल्ली. आनी म्हणून आमी आयज तुमचें जें काम तुमी करता तें खरेंच एप्रिशिएट आमकां करपाक जाय. क्लिनिंगाचो स्टाफ आसलो तरी बी ताका करपाक जाय. MTSाक अप्रिशिएट करपाक जाय. आमचो पुराय स्टाफ जो आहा तुमी बरें काम करता तशेंच काम करून मोटिवेटेड रावपाची गरज आहा. आनी मोटिवेटेड रावल्यार तुमी आनी सेवा आनी पेशंटाक बरो पैकी ट्रिटमेंट तुमी दिवंक शकतले. चड आनी वेळ न घेता परत एकदा आमचे रोटरी क्लब ऑफ पॅन्जिम एंड रिविएरा आय वूड लायक टू थँक ईच वन ऑफ यू. आज भाषणाच्या माध्यमांतल्यान डॉक्टर मडकयकरान आपल्या घरांतले आपले विशय त्यांनी मांडलो की कॅन्सराचे पेशंटाचे कितें आसता, आपल्या घरांत पेशंट आसता. डॉक्टर मॅडम तन्वीन सांगलें, हांवें म्हाजें सांगलें की म्हाजें स्वताचें आय कॅन्सर आहा आनी ते कॅन्सराचे तो पूर्ण प्रवास
आनी तुमकां मुद्दम सांगता की अनुपमा बोरकर म्हाज्या वांगडा कंटिन्यूअस आहा. तिका पयले आमी मुंबय गेल्ले तेन्ना आमी आतां उलोवन आतां 3.5 वर्सां जावपाक आयली. आनी हांवें तेन्ना डॉक्टरान सांगलेलें की 2 म्हयने वयर ती उरोवं शकना. पूण कितें तरी देव म्हणटा तो कितें तरी आसा. एक देवाची शक्ती म्हणटा ते कितें तरी आसताच. आनी म्हाका तरी दिसता की देव आसल्यार सगळ्यो गोश्टी आमी खंयचोय धर्माचो देव आसूं. हांव अजमेर शरीफ बी वयता, हांव देवळान बी वयता आनी सेंट एंटनीच्या चॅपलान बी वयता. म्हाका सगळे देव समान, म्हाका सगळे लागता आनी हांव करता. हांव केन्ना खंयच्या धर्मान मतभेद करपाचो हांव केन्ना प्रयत्न करूंक ना. पूण सगळ्या धर्माक बरोबर घेवन वचपाचो हो प्रयत्न आमी सदैव करपाक जाय. देवाचो आशिर्वाद आसल्यार आमी खुबशे गोश्टी आमी करूं शकता.